बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सीन हे सेकंड टाइम झेडपी इलेक्शन्स ऑन सिंबल जाता. 2020 सिंबलाचेर हे झेडपी इलेक्शन कॉमेस करपाचो हे सरकारान थारायले. तेन्ना आमकां सगल्यांक नाका आसलें. आतां देखून आमकां पंचायत इलेक्शनां झेडपी इलेक्शनां वी डू नॉट वॉन्ट that these grassroots elections should be contested on symbols. पूण आज जरी तरी it has been imposed upon us हे सरकारान जाल्यार we have to go with it. We have to put candidates आणि तेका लागून आज इंडिया अलायन्सान एकठांय जावन ही जी इंडिया अलायन्स घडोवन हाडलेली डेमोक्रेसी साल्वार करपाक आणि आज डेमोक्रेसी खरेंच साल्वार जालें तें सक्सेसफूल मॉडेल दिसलो. ताका लागून ही कंटिन्युटी करपाक हांगेलो मेजर अलायन्स पार्टनर जो आहा, जो पेरंट पॉलिटिकल पार्टी काँग्रेस आहा, Congress was kind enough to keep this alliance together for Goa state, and then they declared that this seat will go for the Aam Aadmi Party. आणि आज आम आदमी पार्टी गेलो कॅन्डिडेट आमगेलो जोसेफ पिमेंता आहा. आम सिंबलाचेर लढताय. हे झेडपी इलेक्शन जे आसा जे आम आदमी पक्षाचेर तांचो उमेदवार बाब जोसेफ क्लेमेंता हाची आज ही रॅली आणि ह्या रॅलीक आमी समर्थन दिवपाक आमी आज हांगा हाजीर जाल्ले आसा. एकूच म्हजी मागणी आहा सगळे बाणावलेच्या लोकां कडेन की म्हाका दिसता फोकस आसपाक जाय की जी कामां मे बी पयलींच्या मनशान जे आपूण मॅनिफेस्टोन घालून केल्ली ती समज जर तो मॅनिफेस्टो घेवन मुखार वचपाचो म्हाका दिसता हो एक प्रयास आसपाक जाय. As an India Alliance candidate, I would like to request the people of Benawali, especially Benawali, Varka, Ollim, Karmon and Kaulasi, to come out in large numbers on 23rd and vote for India Alliance candidate, that is me, on the symbol Broom. So सगळ्यांना मागता तुमचो मोलादी वोट तुम्ही झाडवाचेर मारचो आणि आदीच फुडें तांकां कागदां धाडची.